वचपी वचपी कदाचीत आसा हें आमचें आजून दोनूच स्टेशन जातलें. गोंयान येवपी लोक जे आसा हेका खंयच्या एकाच स्टेशनाचेर आमी रिसीव करतले. वचपी जे आसा तेका एकाच स्टेशना वयल्यान धाडले वयतले. ताजी अरेंजमेंट आमी करता. एक फाल्यां भितर तेजी अरेंजमेंट जातली. कोणा कोणाक वचपाक जाय, खंयच्या राज्यांत केन्ना ट्रेन वयतली, खंयच्या स्टेशना वयल्यान वयतली हें आमी पब्लिकली सांगले वयतले. हाज्या व्यतिरिक्त जेंकां कोणाक वचपाक जाय तेंच्यांनी डायरेक्टली कलेक्टरान ऑफिसांनी येवपाची गरज ना. आपूण ज्या पंचायत एरियेन रावता आसत जाल्यार त्या पंचायत एरियांतल्या सेक्रेटरी किंवा मामलेदार किंवा डेप्युटी कलेक्टर ह्या ऑफिसान वयचें. आपल्याक पर्सनल गाडी घेवन वचपाच्या त्या गाडयेच्या नंबराच्या सयत तेका इन्फॉर्म करचें. डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार किंवा पंचायत सेक्रेटरी तेजें ऑनलायन परमिशन काडून तेका दितलो आनी सो डॅट तेंच्यांनी थंयच्यानूच आपली पर्सनल व्हिकल घेवन वचूं येता. तेंकां सगळ्या जाणांक आयदर पणजे किंवा मडगांव रश करपाची गरज ना. आसा त्या जाग्या वयल्यान ते थंयच्यानूच वचूं येता. ही म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा. सगळे लेबर आतां गोंयांत इकॉनॉमिकल एक्टिविटी सुरू जाल्ल्यो आसा. रस्त्याची आसतली, सिवरेजची आसतली, कन्स्ट्रक्शनाची आसतली, मोठ्या प्रमाणांत काम, मोठ्या प्रमाणांत लेबर फोर्स गरज आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो लेबर फोर्स जो आसा होय हांगासर गरजेचो आसा. जे आयज पर्यंत कन्स्ट्रक्शन, सिवरेज, PWD कॉन्ट्रेक्ट हातूंत कामांय खूब प्रमाणांत सुरू जाल्यात. जे जे आपले कोण कॉन्ट्रेक्टर्स बाकीचे आसा तांच्यांनी ह्या सगळ्या जाणांक कन्विन्स करचें, कारण आमकांय ह्या लेबर फोर्साची तशी गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत गरज आसा अशें म्हाका दिसता. सगळ्या जाणांनी तांकां त्या पद्दतीन कन्विन्स करचें. ओके, बाकीच्या विशयाचेर उलयता आसतना हांवें बरेचशे सगळे विशय म्हाका दिसता कवर केल्ले आसा तुमकां सांगता आसतना. फक्त रिगार्डींग द सी फेरर्स, दोन शीप आमच्या कडेन इन टच आसा. तेतूंतल्यान एक 800 सुमार सी फेरर्स येतले हाची खात्री आसा. अजून तेंच्यांनी कन्फर्मेशन दिवंक ना. ते ती कन्फर्मेशन दिल्या उपरांत ताजी इन्फॉर्मेशन बाकीची दिली वयतली. थँक्यू. तुमकां कोणाक कितें विचारपाक जाय जाल्यार विचारूं येता. लवकीक सांग. लवकीक तुका हांवें सांगलें, आतां आमचे कडेन रजिस्ट्रेशन जालां त्या प्रमाणे 71,000 लेबर वचपा खातीर तेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन केलां. भितर 18,000 कर्नाटकाचे आसा, 17,000 UPचे आसा, 11,000 तुजे बिहारांतले आसा, 4,000 महाराष्ट्रांतले आसा, ताज्या उपरांत ओरिसा आसा एक कितें तरी 5,000, अशा वेगवेगळ्या राज्यांतल्या लेबरांनी रजिस्टर्ड केलां. पण हे सगळे लेबर जर गेले जाल्यार तूं म्हणटा तशें खरें म्हणजे आमकां समस्या व्हडली क्रिएट जातली. ओके, आनी आमकां दिसता आतां आमी काम करपाक सुरू करपाक जाय. सगळ्यांनी खंय तरी मोटिवेट करपाक जाय. आसा त्या लोकांक आमी जें जें काम करपाक शकता आनी जेंकां ज्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी आपल्याक जाय त्या लेबरांक इन्सिस्ट करून, कारण सिवरेजी सारकिल्लें काम करपी लेबर आमच्या कडेन ना, तेंकां दवरप गरजेचें आसा. मायाभूषण, यस यस सांग तूं. कलेक्टर लेवलाचेर फायनलायज केले वता. जे कोण गोंयान येवपाक परमिशन मागता तेंकां कलेक्टर परमिशन दिता. त्या ती कोणाक परमिशन आतांच्या घडी दिवप आनी ना दिवप हें आमचें नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा कलेक्टर ठरयता. जेका सामकी गरज आसा, जेचे हांगा रिलेटीव आसा, मॅडिकल एमर्जंसी आसा, गोंयकार आसत जाल्यार डायरेक्ट मेळटा, किंवां बाकीचे कोणाक जर येवपाचें आसत जाल्यार कलेक्टर डिसायड करता. रुपेश, रुपेश, रुपेश.